हां कितले वाटे म्हाका उलोवंक येना. थंयच राव, थंयच राव. गुड मॉर्निंग सालिगांवाच्या लोकांना. मातशें आमकां पळोवपाक येता की हांगा आतां लूज कॉर्नराच्या स्कुलाच्या ऑपोजीट दुसरो जो रोड आहा ते सायडीन रोड ब्लॉक आहा, आमोक पडला सारको रोड ब्लॉक आहा. ते वटेन लायटीचे वायरी बियरी मातशें करंट चालू आहा. मागता सगळ्यांक की एकामेकांक सगळ्यांक कळोवपाचें, भुरग्यांक पांग येता तांकां तेंचे सांगपाचें की रस्तो ब्लॉक आहा आनी आतां आमी फायर ब्रिगेड बी फोन मारतले आनी तांकां आपयतले आनी रोड पळय आतां की आतां क्लियर जाता तो. ताका लागून सगळ्यांनी मातशें हेची दखल घेवपाची आनी सगळ्यांक पळोवपाचें. भुरग्यांक भुरग्यांक पांग येतना सामान मातशें हांगा लायट चालू आहा, करंट बी येवंक शकता हांगा. देव बरें करूं. काड काडी फक्त आमच्या बारबोजा कडे येऊ नका. हेवटे बारबोज, हेवटे येऊ नका रे. वायरी लायफ आसा, मातसो केअर घेवंक जाय. सद्या हे नारायण बापान येवन सकाळ फुडें तेका कोणें इन्फॉर्म केलें, सो तेणें हे पळय हे सगळे रोड ब्लॉक करून सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन दिलां. अनिल कोडणेकराचे टँकर, वॉटर टँकरा कडेन. अनिल कुडणेकर म्हणटा पळय, तेचे वॉटर टँकर सप्लाय आसा, थंयसरूच हे घडलेले आसा. थंयसून रस्तो सारको कलर्स रेस्टॉरंटा कडेन गेला तो. हे पळय. आता येवचे ना रे आता block मातशें हे पळय, आतां मातसो ब्लॉक करून दवरला आनी बाबा, गाडी. तरी लोकांक सांगले तरी ह्या लोकांक समजना. हे पळय, तरी समजून घेवंक पळयनात हे. फक्त घाई गडबड चालू आहा लोकांची. जाले. हे पळय, हे आतां सालिगांव, ऑपोजीट लूज कॉन्व्हेंट. सकाळ फुडें आमी हांगा येयल्या, झाडू सुद्दां मारता शेजान आमच्या. हे पळय, ट्रेडिशनल झाडू मारप चालू आसा. सकाळ फुडें उजवाडला आनी झाडू सुद्दां लोक मारता हे ना ते.